एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या भाव भयणो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उजारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उजारून वायट पदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बेगीन सवल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाय भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. पोत परिरात देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमच्या शासनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मांडटात तसलेंच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचो अत्रोक आनी सदांच त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां करपा दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजो देव खरो आसून तो जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. भागिवंत पावलून गॅलस्कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आब्रामाक दोग पूत आसले म्हूण बरयलेले आसा. एक चाकोरणीचो आनी दुसरो स्वाधीन बायलेचो. पूण चाकोरणीचो तो सैमाचे चाली प्रमाणे जल्मलो आनी स्वाधीन आसलो एके बासावणे उदेशी जल्मलो. वपार घालून हे घडणीची खबर सांगल्या. त्यो बायलो दोन कराराचे रुपकार एके सिनाय दोंगरावेले. ती गुलामपणांक भुरग्यांक जल्माक हाडटा ती हागार. पूण वयर आसा ते जेरुजल्या आपल्या स्वताचे आमची आवय ती. तर बरयलेलें आसा ते अशें. संतोष बरी जा वाजडी ओस्तरी भुरगें बाल नासलेले. बालोंतराच्यो दुखी बगून नासलेले. खुशालकायेन उडयो मार आनी तुजो थालो उबार. तर सांडलेले बायलेक ओगली भुरगीं गो आसलेल्याक तिची परस उणी. म्हणटोच भावा भयणीनो, आमी चाकोरणीची भुरगीं न्हय, बगोर स्वाधीन बायलेची. आमी आमचे स्वताचे जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडयल्यात. गोठ रावात आनी नव्यान गुलामपणाची जोम तुमचेर घेनाकात. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. आनी एकदां म्हणुया, आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. सर्वेस्पराचे सेवकांनो, वाखाणी करात. सर्वेस्पराचे नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. आमचो जबाब, आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. उदेतीन तान अस्तमेक पासून
सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. सगळ्या राष्ट्रा वयर सर्वेस्पोर, मोलबा वयर ताची महिमा. आमचो जबाब आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोडरे तो चडवून बसला. उंच स्थान वडो घालून तो पळेता. सर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. केल्ताक तो धुलींतलो उबारता. दुर्बल्यांक शेणांतलो वयर काडटा. आमचो जबाब आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. उद्गार उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय. आयज तरी सर्वेस्पराचो तालो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांचे जोमे आपणाशी पडोन येतात तें पळोवन तो अशें म्हणूंक लागलो, ही संसद नश्टी संसद. ती एक खुणा मागता, पूण जोनासाची खुणा भायरन तिका दुसरी खुणा मेळची ना. कित्याक निविदेच्या लोकांक जोनास खुणा जातलो, तसोच मनशाचे पूत हे संस्थीक जातलो. दोनकीची राणी पृथ्वीच्या शिमे थावन सोलोमाचें शास्त्रेपण शाणेपण आयकूंक आयली. देखून जेडेवाच्या दिसा ती सोस्तीच्या मनशाक बरोबर ती उबी रावतली आनी तांचो गुन्यांव करतली. आनी सलोमा वा परोस वर्तो हांगा आसा एकलो. जोनासाचें प्रवचन आयकून तांणी मन बदललें. देखून निनेवाचो लोक जोड्डेच्या दिसा हे संस्थेचे बरोबर उबो रावतलो आनी तिचो गुन्यांव करतलो. आनी पळयात, जोनासा परोस व्हरतो हांगा आसा एकलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, ह्या दिसांनी आमी फातिमा सायबिणीची नोवेना कोत्ता. आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा वुमन बिहोल्ड दाय सन. ओस्तोरे ओ तुजो पूत. कोरेजमाच्या दिसांनी ही उतरां आमच्या कानार सादोवतात. कित्याक ही उतरां जावन आसा जेजूची निमाणी उतरां कुर्सार मोत आसतना. This is one of the last 7 words or sayings of Jesus Christ on the cross. म्हणटच ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करुया. ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना 4 वस्तू आमच्या मनान येता. पयल्या सुवातेर आवयचें दूख. जेजूच्या आवयचें दूख. जेन्ना आंच बोडव्यान गाब्रिएलान मारियाक विंचून काडले के भाशेन आनी खबर दिली, बरी खबर दिली, मारिया खुशाल जाली. देवाची आवय ती जातली. काय बरी स्वप्नां ती स्वप्नेताली. सगल्या आवयांक स्वप्नां आसात आनी सगल्या आवयांचो आवंडो जावन आसा आपली भुरगीं ह्या संवसारान ओड जालेलीं, ह्या संवसारान नांव जोडलेलें. हो आवंडो सगल्या आवयांचो. आनी ताकाच लागून तुमकां उगडास आसा, एक आवय येता आनी म्हणटा, जेजू ह्या म्हज्या दोगांय पुतांक दाव्यान उजव्या वाट्यान दवर. Everybody has this desire to be great. Everybody has dreams in this world, in their lives. आणि जेन्ना आंकवार मारिया जेजूक कुर्सार मोत्ता ती पळयता, सगळीं स्वप्नां पिड्यार. सगळीं स्वप्नां एके भाशेन उदोग जावन वेता. आनी जेजूक थंयसर कुर्सार मोत्ता आसतना पळयता आसतना ही आंच बोडव्याच्या गाब्रिएलाची उतरां मनान येता. आमकां लुकाचो वांजेल आमकां सांगता, चॅप्टर 1 verse 26,
थंयसर आंज बोडवो गब्रियल म्हणटा तुजो पूत व्हड जातलो, दाविदाच्या शिवनार तो बसतलो, जाकोबाचें गोर ताचें जातलें. खंय गेल्यो ह्यो सगल्यो बसावण्यो, खंय गेले सगळे प्रॉमिसीस. आतां जेजू थंयसर दाविदाच्या त्रोनार बसना, शिवासनार बसना, कुर्सार मोता. जाकोबाचें राज ताचें जायना, निमाणो आपलो प्राण त्या कुर्सार तो सोडटा. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हें जावन आसा आंकवार मारयेचें दूख. आनी कोरेजमाच्या दिसांनी आमी आंकवार मारयेच्यो 7 दुखी वयर आमी नियाळ कोत्ता. ही एकलीच ओस्तोरी. आतां ती विधवा जाल्ली, चेडोय ना, घोव ना, कोण ना सांगाताक, शिसूय ना, जेजूचे फ्रेंडूय ना, आपोसोलूय ना. एकलीच कुर्सा मुली थंयसर बसोन रडटा. जायत घडी आमी म्हणटा कोंकणी भाशेन आमच्या नशिबाक रडटा, आंकवार मारिया रडटा. शी बिकम्स अ ब्रोकन मदर. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना एक याज्ञिकपणाची संस्कारणी घेता, वा जेन्ना एक माद्रू आपल्यो निमाण्यो आंगवण्यो कोत्ता, तेन्ना आमी लादीन म्हणटा. आनी ह्या लिटनीन एक नांव आमी सदांच घेता, बाग्योन पपेचुआ आनी फेलिसिटी. हें बाग्योन पपेचुआ म्हणटा तें 26 वर्सांचें चेडूं, लग्न जाल्लें, ल्हान दुदाचें भुरगें आसलें. आनी पिडापीड दिता त्या टायमार 3ऱ्या शेंकड्यान घडलेली घडणी. हे पपेचुआ जेजूक अणभवता, जेजू आपलो सोमी दोनी म्हणून मानून घेता, आपलो सोंडवंडार म्हणून मानून घेता. ती जाणा जेजूक मानून घेत जाल्यार तिका मारतले, बोणकोणीन घालतले, पिडापीड दितले, जाण आसतना तरी जेजूक मानून घेता. आनी खरेंच हे सैनीक येता, रोमा पाचायेचे दोता, पपेचुआक बोणकोणीन घालता. पपेचुआचो पाय येता, बायगो हो धर्म सोडून दी, हो जेजू म्हणटा ताका सोडून दी आनी तुजो जीव वाटाय. ना, सैनीक येता, ताच्या चेडवाच्या पपेचुआच्या मुखार ताच्या बापायक दोत्तात आनी वचोन व्हरोन जिवेशी मारतात. पपेचुआक दूख जालें. ताचें भुरगें आसलें, दुदाचें भुरगें. आनी हें भुरगें ते सैनीक हाडटात आनी ताच्या उंटयेन दितात. पपेचुआ उंटयेन आपल्या भुरग्याक धरून रडटा, पूण आपलो बाबाट सोडिना. एक आवयचें दूख. ही आवय पपेचुआ रडटा ते पळोवन हे सैनीक भुरग्याक वतात आनी जिवेशी मारतात. Only a mother can understand the pain of losing her son. आनी आंकवार मारेकूय तशेंच जाता. थंयसर दोंगरार, कालवार दोंगरार, कुर्साच्या मुलीं बसोन जेजूचे नोदोर मारता आसतना कितलें दूख. मदर्स पेन वी एक्सपिरियन्स. थंयसर बसता आसतना सगलो घडये तिका उगडास येयलो आसलो. जेजू ल्हान बाबुलो आसलो. ती काय बरी ताका नांडयताली, पावडर मारताली, बेजू घेताली, किस घेताली, वेंगेन घेताली. आनी जेजू भुरगो व्हडलो जाता आसतना आपल्या बापायच्या शॉपान थंयसर हेल्प कोत्ता आसतना जोरी तोरे कांटो बसलो, कितें लागलें, मागीर रोखडी धांवन येताली, कांटो काडटाली. जाय तो परामस्ती कोत्ताली, तो सगलो उगडास येयलो. आतां जेजू कुर्सार पळोवन सगलो रोगताण बुडलोलो. दूख, दूख. And Jesus understands this pain. Jesus understands this pain. ह्या कुर्सा मुळार, ह्या कालवार दोंगरार, आंकवार मारयेन जेजूक बुजवण दिवंक जाय आसली, पूण जेजू मोत्ता आसतना आपल्या आवयक बुजवण दिता. बिकॉज जीसस अंडरस्टँड्स द पेन ऑफ हिज मदर. तो जाणा. हो जेजू म्हणटा, माय तूं भियो नाकाय, हांव आसां, हांव कितें तरी कोत्तलो, तूं भियो नाकाय. And so Jesus, even at the moment of death, doesn't think about his suffering, but thinks about the suffering of his mother. आमच्या जिवितांत जायतें दूख येता. आनी आमच्या जिवितांत दूख येता आसतना आमी आमकांच भितर बंद करून बसता, रडटा. दुसऱ्याच्या दुखाच्या वयर चिंतूंक आमकां टायम ना आनी आमकां मन जायना. जेजू म्हणटा, आमी कितलीं सफर जावं, let us think about others. आनी भोव करून आमच्या ओन फॅमिलीन आवय बापूय भुरगीं सगलीं आसतना आमी दुखान आसतना दुसऱ्यांचें आमी दूख समजून घेवंक जाय. आनी जेजू हेंच समजून घेता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, दुसरी वस्त जी आमकां कळोन येता जेन्ना जेजू म्हणटा, वचो रे हो तुजो पूत.
जेजूच्या टायमार मालवोत म्हणगे जो भुरगो पयलो जल्मता ताका कायदो आसलो, ड्युटी आसली. जेन्ना बापूय मेलो जाल्यार ताची ड्युटी आवयचो आनी आपल्या गोरेबाचो कुयदाद करूंक. आनी त्या टायमार आतांच्या भाशेन आवयांक आनी बायलांक समाजान वावर करूंक, बायलो वावर करूंक परवानगी नासली. दे कुड नॉट वर्क आवटसायड इन द सोसायटी. म्हणटच जेजू हें बरें सजमोन घेता. वय जेजू सोडवणटार, पूण जेजूय मनीस आसलो ह्या संवसारांत आसतना. आनी जेजू एक मनीस कसो, एक पूत कसो आपली जबाबदारी मांडून घेता आनी आपल्या आवय थंय हुस्को दाखयता. म्हणटच एक जुदेव जे 10 मानामेंट तांकां मेवलेले ते सारके सांबाळटात. आनी चवथो मानामेंट म्हणटा ऑनर युअर फादर एंड मदर. तुज्या आवय बापायक मान दी. आनी जेजू कुर्सार मोत्ता आसतना हो मानामेंट चवथो पाळटा आनी आपल्या आवयक मान एंड रेस्पेक्ट दिता आनी आपली रेस्पॉन्सिबिलिटी, आपली ड्युटी, आपलें कार्य दाखोवन दिता. जेन्ना तो म्हणटा वचचो रे हो तुजो पूत. प्रितीच्या भाव भयणीनो, भाग्योन पावलो तिमोथाक चीट बरयता. फर्स्ट लेटर ऑफ सेंट तिमोथी चॅप्टर 5 वर्सेस 3 and 4. थिंगासर भाग्योन पावलो म्हणटा कोण ना त्या विधवांक मानान वागोय. टेक केअर ऑफ द विडोज. ही जावन आसा जबाबदारी न्हयच भुरग्यांची पूण दुसऱ्यांची. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज काल कितल्यो आवयो रडटात, कितलीं आवय बापूय रडटात. भुरगीं जावं चेडे चेडवां आपल्या आवय बापायक फावो तो मान रेस्पेक्ट दिनात. जेवणाक थोडीं जाणां पादेशार बसून करतात. थोडीं जाणां भुरगीं आवय बापायक घरांतलीं भायर घालतात. बाटा बेसां आपलें नांव करून तांकां ओल्ड एज होमीन घालून कितलें दूख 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 ह्या संवसारान आयलां. ह्या संवसाराची आस येवन मनीस आपलें नातें, आपलें रिलेशनशीप, आपली आवय बापूय, आपली बाबा भयणां विसरतात. All the sons and daughters, this is a call for you. Just like Jesus, take care of your parents, take care of your parents. ही जावन आसा आमची जबाबदारी, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. जाणटेपणार भोव करून दुयेंत आसतना आमच्या आवय बापायचो केअर घेवंक, परामर्श करूंक हो जावन आसा आमचो कायदो. आनी तिसरी वस्त म्हणटा ती जुवांवाचें मिसांव, जुवांवाचें कार्य. जॉन्स ड्युटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. जेजू जाणा आतां आपूण वयतलो म्हणून जुवांवांक विंचून काडटा आनी एक सबस्टिट्यूट कसो तो कोत्ता आपल्या आवयचो केअर घेवंक. जेजू जाणा आवयक बरे त्रास जातले. आतां गोरकार ना, पुतूय ना, कोण पळयतलो तिच्या आवयक. म्हणटच तो ही हँड्स ओवर हीज मदर टू हीज बिलावेड डिसायपल सेंट जॉन. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जॉनाक ताणें ही जबाबदारी कित्याक दिली? कित्याक जुवांव सारको व्हडलो गिन्यानाचो आनी तालेंतान भरलेलो मनीस म्हूण ना. Jesus gives this responsibility to Saint John because Jesus loved John and because John was available. सगळे शीस गेले, they were not available. ते नांत. पूण जुवां एकलोच आसा खुर्सा लागीं आनी जुवान जेजूचो जायतो मोग केलो, जेजून जुवाचो जायतो मोग केलो. Where there is love, there is mission. जेजू खुर्सार मोत्ता, हात पांय बांदलेले आसा. Physically he cannot come down and take care of his mother. So therefore he is choosing John to take care of his mother. आनी आयज काल ही आवय जावन आसा आमची पवित्र सभा, काथोलीक पवित्र सभा. आनी आमी सगळीं जावन आसा जेजूचे हात आनी पांय. आनी हो जावन आसा आमचो कायदो, आमचें कार्य, आमची ड्युटी. ही आवय काथोलीक पवित्र सभा तिका सांबाळूंक आनी तिचो केअर घेवंक. Are we available for Jesus? Are we available for his works? Are we available for his church? जुवां भाशेन आमी तयार आसां जेजूचें मिसांव, जेजूचें कार्य हें फुडें व्हरोंक ह्या संवसारांत. आनी चवथें निमाणें म्हणटा तें मिनींगफूल रिलेशनशीप. जेन्ना आमकां जेजूचो मोग आसा तेन्ना संबंद दुसरेच भाशेन जाता. नॉट ओन्ली फिजिकल, इट बिकम्स स्पिरिच्युअल. ताकाच लागून जेजू कालवा दोंगरार माय म्हणून उलो मारिना, ओस्तोरे म्हणटा, वुमन बिहोल्ड दाय सन. घरा कडेन तो माय म्हणटालो,
ताची आवय आसली ती, तो मनीस आसलो. पूण कालवार दोंगरा तो मनीस न्हय, तो सोडवंडार. आनी कालवार दोंगरार तो आपल्या आवयक वस्तोरी म्हणटा, कित्याक ती आतां जावन आसा सगल्यांची आवय. शी बिकम्स अ मदर ऑफ ह्युमॅनिटी, नॉट जस्ट मदर ऑफ जीसस. दिस इज अ स्पिरिच्युअल रिलेशनशीप. प्रितीच्या भावनेनो, आमी बसून आमच्या जिवितान आमी पळयता जायते पावटी फामिलीन तितलो संबंद गोट ना, नातें गोट ना. द ब्लड रिलेशनशीप समटायम्स इज नॉट व्हेरी स्ट्रॉंग, बट फ्रेंडशीप, spiritual friendship within the church is much greater sometimes. And that is the beauty of following Jesus and loving him. आमी दुसऱ्यांक वळखना, दुसऱ्यांची हिस्ट्री आमकां खबर ना, कोण कितें करता कांयच नक्को. पूण जेन्ना ती सगळी इगोजेन येता, मिसाच्या बलिदानान वांटो घेता, साक्रामेंतांनी वांटो घेता, आमचो ओत्मीक संबंद वाडटा आनी आमी एकामेकाक पावता. प्रितेच्या बाबडेनो, जी फातिमा सायबिणीची नोवेन आमी कोत्ता, खेरीत भाशेन मागुया पयल्या सुवातेर ह्या संवसारान ज्यो आवय रडटा तांचें दूख सुजमून घेवंक. हो म्हजो उलो सगल्या भुरग्यांक, तुमचें जिवीत जियेता आसतना एक्सक्यूज दिनाका. म्हज्या लागीं पयशे ना, म्हाका सर्वीस ना, म्हाका काम ना, म्हजें घर ल्हान, म्हजे कडेन प्रॉब्लम आसा, जायती प्रॉब्लम आसा. इवन जीसस कुड हॅव गिवन एक्सक्यूजीस ऑन द क्रॉस. जेजू म्हणटालो, हांव आतां कुर्सार मोता, भिरांकूल हें मरण, म्हजे हात पांय बांदलेले आसा, म्हाका सोकलात घेवंक जायना, म्हज्यान आवयचो केअर घेवंक जायना. ही कुड हॅव सेड दॅट, बट ही डिडंट से दॅट. वॉट ही डीड, ही मेड अरेंजमेंट्स टू टेक केअर ऑफ हीज मदर. आमी आमच्या आवय बापायचो मोग करुया, तांचो केअर आमी घेवया. भोव करून व्हडल्या भुरग्यांनी, भोव करून मालवतान जी फामिलीन व्हडलीं भुरगीं पळय आसा, तुमकां कायदो आसा, तुमकां रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा आवय बापायचो कुयदाद घेवंक. सो इट्स अ कॉल फॉर ऑल दी एल्डर्स इन द फॅमिली टू टेक केअर ऑफ युअर पेरंट्स. आनी जुवांवा भाशेन आमी सदांच आयतीं जावया, आयतीं रावया जेजूच्या वावरांत. जेजू आपयता, Jesus will call only those who are available, not those who are busy, not those who are interested, not those who are lazy, but those who are available. Jesus may not call who are talented and knowledgeable, but those who are available, because those who are available can serve the purpose of Christ. ह्यो वस्तू मनान धरून जेजूची कृपा मागुया, आंकवार मारेचो आदार मागुया आनी आमचें जिवीत बदलूंक देवाची कृपा आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. म्हज्या भाव भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुर्ब्र देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे आनी आमच्या गोंय सभेच्या आदाराक सरेस्वरान मानून घेवंक. पृथ्वीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भोक्तीपणी घालता, ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां स्वर्गाचे आनंदोक पावय. हे आमी मागता तुज्या ओपुडल्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आनी बापाक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, स्वतपदारा आनी शासनाच्या देवा,
सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडूंच्याक आमचो तारोक करूंक तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरेच्या उदारीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरून सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्दा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेज भोगता सांगाती तुजें मैवंत किर्तन आमी एकाच ताळ्यान गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचोर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचोर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कोश्ट मरून सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासमीक कराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें बरावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाचो गूड परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्याच्या वरवीं एकठांय कोर आमी निर्मळतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तरले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, ऑस्वर्ड ग्रेशियस आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञीक वार्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्कोतान मेल्या समेस्तांक तुजे परजोलीत मुखामोळ पळोवंक आमकां फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागिवंत देवदूतां आनी सवकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर प्रदर बापा, सोर वर्दोन आमी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक मुक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पळोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निबार.
सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकूदींतली सोर पातकांतली सुटोय आनी सव आकातांतली वाटाय कित्याक आग्रोदीक पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भरवशाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमेण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आसूं आमी एकमेकाक शांती दिवया संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळवेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक फावना म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली ओत्मीक कोमयां सोत मानता म्हज्या जेजू सोत मानता म्हजे जेजू आसाय म्हूण आल्तारी वयल्या साक्रामेंतान आसाय म्हूण आल्तारी वयल्या साक्रामेंतान अंत्रेकता सायबा अंत्रेकता सायबा तुजो मोग करूंक तुजो मोग करून सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान आनी तुका बगूंक आनी तुका बगूंक म्हज्या ओत्म्यान म्हज्या ओतम्यान पूण जेन्ना म्हाका तांकोना पूण जेन्ना म्हाका तांको तुका घेवंक आतां तुका घेवंक आतां ह्या साक्रामेंतान ह्या साक्रामेंतान व्हड दूख धरून व्हड दूख धरून म्हज्या पातकांची म्हज्या पातकांची आनी थीर निच्यो करून आनी थीर निचोक करून दुसरी ती आदार चोना म्हूण दुसरी तीन आदार चोरा म्हूण मागता सायबा मागता सायबा नितळ करून नितोल करून म्हजें अंतोस करून म्हजे अंतोस करून भितर सोर म्हूण भितर सोर म्हूण खोशेंपूण खोशेपूण म्हज्या काळजान म्हजे खालजान तुका घेतल्या परी तुका घेतल्या परी नमस्कार करून नमस्कार करून आर्गां तुका दिता सायबा आर्गां तुका दिता सायबा आनी वाटोय म्हूण मागता आनी वाटोय म्हूण मागता तुजी देणी तुजी देणी म्हज्या ओत्म्या वयर म्हज्या ओतम्या वयर केदींच कोत सोरोना जावं केदीच कोत सोरना जावं तुज्या सोरशिलो तुज्या सोरशिलो बोगोर बोगोर सदांकाळ तुजो चड मोग करूंक सदांकाळ तुजो चड मोग करून प्रार्थुया मैवून देवा आमच्या बापा जेजूच्या ओमलीक कुडी रोगता जेवण तुवें आमकां पासयलां ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक ओदीक संपूर्ण्यान ताचे देवस्पणांत आमकां वांटो दी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोर प्रवेदा देव बाप आनी पूत तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचो उपकार In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Prayer of the angel. My God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I ask pardon for those who do not believe, who do not adore, who do not hope, and who do not love you. Most Holy Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of our Lord Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation for the outrages with which he is offended, and through the infinite merits of his most sacred heart, and the intercession of the Immaculate Heart of Mary, I ask of you the conversion of poor sinners. Prayer of the Faithful. Our Lady of Fatima, Pray for our country. Our Lady of Fatima, Sanctify our clergy. Our Lady of Fatima, Make our Catholics more fervent. Our Lady of Fatima, Guide and inspire those who govern us. Our Lady of Fatima, Cure the sick who confide in you. Our Lady of Fatima, Console the sorrowful who trust in you. Our Lady of Fatima, Help those who invoke your aid. Our Lady of Fatima, Deliver us from all dangers. Our Lady of Fatima, Help us to resist temptation. Our Lady of Fatima, Obtain for us all we lovingly ask of you. Our Lady of Fatima, Help all those who are dear to us. Our Lady of Fatima, Bring back to the right path all our erring brothers. Our Lady of Fatima, Give us back our former fervor. Our Lady of Fatima, Obtain for us pardon of our many sins and offenses. Our Lady of Fatima, Bring all men to the feet of your divine Son. Our Lady of Fatima, Obtain peace for the world. let us pray. Let us pray. O God, God of infinite goodness and mercy, fill our hearts with a great confidence in your most holy Mother, whom we invoke under the title of Our Lady of the Rosary of Fatima, and grant us by her most powerful intercession all the graces, spiritual and temporal, which we need through Christ our Lord. Amen. Prayer to Our Lady of Fatima. Queen of the Rosary, sweet Virgin of Fatima, who deigned to appear in the land of Portugal, and brought peace, both interior and exterior, to that once troubled country. We beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring peace to all nations of the world, so that all and our own nation in particular may be happy to call you their Queen and the Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, pray for our country. Our Lady of Fatima, obtain for all humanity a durable peace. Amen. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world
without end. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Lady of Fatima, Pray for us. Star of ocean fairest, star of ocean fairest, Mother God who bearest, Virgin thou, immortal, heaven's bliss, full portal, Ave thou receivest, Gabriel's words believest, changed to peace and gladness, Eva's name of sadness, Ave thou receivest, Gabriel's words believest, changed to peace and gladness, Eva's name of sadness, loose the bonds of terror, light in blinded error, all our ills repressing, pray for every blessing. Mother's care displaying, offering by praying, who when born a brother, chose thee for his mother. Virgin of excelling, gentle bastard telling, burden sinners rescue,
till on Jesus gazing, we shall join thy praising. In pure path direct us, on our way protect us, till on Jesus gazing, we shall join thy praising. Father, Son, eternal, Holy Ghost, supernal, with one praise we bless thee, three in one confess. Amen. And that I may praise you, O Holy Virgin. Give me strength against thy enemy. Let us pray. O Mary, powerful Virgin and Mother of Mercy, Queen of heaven and refuge of sinners, we consecrate ourselves to your immaculate heart. We consecrate to you our whole being and all our life, all that we have, all that we love, all that we are, to Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Go forth in peace. Thanks be to God. Soyang cha chi ni ta so, để tuổi ta